आयज महाराष्ट्रान जे घडला तितून आमच्या बॉर्डर पिटाची म्हाका याद येयली। आयज काँग्रेसीचो नास्ते नाबूद करून उडयलेलो। पूण हांव सांगता तुमकां तुमच्या माध्यमांतून जे कोण काँग्रेसाचे लिडर हांगा गोंयांत आसा तेंच्यांनी थंय रिजायन दिवन आयज बीजेपीन तांकां इन्वायट जाल्यार इन्वायट आमी करता। तुमी येया, देशाक बरो फुडें व्हरया, वास्कोक बरो फुडें व्हरया, सगळे मेळून एक करुया। कित्याक आतां तुमकां पयलीं तुमचो इस्ताद तुमचो पयलो, हो इस्ताद तुमचो देश बंद जातलो, पूण खंय तरी तुमकां तुमचे हे वाचोवपाक जाय जाल्यार तुमी बीजेपीन जॉयन जाया। एक आनंदाची गोष्ट आसा आमकां सगळ्यांक की आज महाराष्ट्रात प्रचंड बहुमतान महायुतीचे सरकार परत एकदा येता। एकनाथ शिंदे जे आसात, देवेंद्र फडणवीस जे आसात, अजितदादा आसात, ह्या सगळ्यांनी अटोतट जे 2.5 वर्सां काम केले ते आज पोच पावती मेळटा। आज आमचे आमदार दाजी साळकर, दीपक नायक आसात, हांव आसात, असे अनेक आमचे लिडर दोतोर प्रमोद सावंत, सदानंद तानावडे, संकल्प आसात, सगळ्यांनी महाराष्ट्रात गेली 45 दीस आम्ही काम केले। आमचे सगळे काम धंदो व्यवसाय सोडून थंय वचून काम केले आणि त्यांच्या बरोबर खाण्याक खानो दिवन काम केलं। त्या वेळाचेर एकूच दिसून आयले महायुतीचे जे सरकार 2 वर्सां असले त्यांच्यानी बऱ्यापैकी काम केले। लाडकी बहीण आसत, डेव्हलपमेंट आसत, जसं गोंया भितर नरेंद्र मोदीजीने ज्या पद्दतीन आमकां सहकार्य केले तशें महाराष्ट्रात केल्ले असले। एक पोच पावती असले। लोक कितें सांगताले महाराष्ट्रात येवचे ना, हेंच्यांनी सेना फोडली तशें फोडले। खऱ्या अर्थान एकनाथ शिंदेन जी शिवसेना टिकयली, आमचे हिंदुत्व टिकयले महाराष्ट्रात। खुशी भोगता आमी महाराष्ट्राच्या मतदारसंघात सगळ्यांक खुशी भोगताच, पूण आमकां गोंयकारांक सुद्दां खूब खुश भोगता। कित्याक लागून आयज खंयसर तरी आमचे गोंयाचे आनी महाराष्ट्राचे अपेक्षे ना, दोगांचे खंय तरी एक तरी मिलन आसता। म्हणून आयज आमचे मेन लिडर हांगासून ह्याच मतदारसंघासून एक दाजी साळकर, जयंत जाधव आणि दीपक नायक अशे आमी 3 जाण आमी थंय महाराष्ट्रातून काम केलें आणि संकल्प आमोणकर आमी फूल 2 म्हयने थंय कार्य केलें। लोक थंयसर म्हणपाक लागले की सरकार बीजेपीचो कसोच येना, आमच्या गठबंधनाचो युतीचो येता सरकार, असे लिडर म्हणटाले, ऑपोजिशन लिडर म्हणटाले, काँग्रेसचे लिडर म्हणटाले। पूण तुमकां सांगूंक सोदता जेन्ना आमी थंय 2 म्हयने थंय कार्य केलें तेन्ना सामान्य लोकांचे आमी जेन्ना पळयलें ते सामान्य लोकांक आमकां कळ्ळें की सामान्य लोक आहा जनता तांकां बीजेपीचेर प्रेम आसा आणि हो कौल त्यांनी दाखवून दिलेलो आसा। खूप उमेद जाता की आज महाराष्ट्रात आमचे सरकार येवपाचें आसा, महायुतीचें सरकार जाता आणि एक क्लीन स्वीप म्हणटा तशी आज भारतीय जनता पार्टी शिवसेनान केल्ली आसा आणि दाखोवन दिला काँग्रेसीचें जे राजकारण आसा एक डिवायसीस पॉलिटिक्स, फूट घालप, लोकां मदीं फूट घालप, हो मुस्लीम हो क्रिश्चन ताका हें करनाका तें करनाका, ही लोकांनी भायर मारल्या। हांची जे प्रिंसिपल आसा, हांची पॉलिसी आसा ती लोकांनी भायर मारल्या आणि महायुतीचो सरकार आज म्हाका दिसता 220+ म्हणजे आजचो सुपडा साफ म्हणटा तो सुपडा साफ आज भारतीय जनता पार्टीन केला आणि लोकांनी दाखोवन दिला नरेंद्र मोदीजीच्या डेव्हलपमेंटाचें जे राजकारण आसा ताका आज लोक पसंत करता। 2002 जे सुरवात जाल्ली नरेंद्र मोदीजीची, 2014 सरकार आयलें तेन्ना पासून आज पर्यंत लोकांनी जो विश्वास दाखोवन दिला ताजेर आमी आज 60 धरिल्ले आसा आणि 220 हे दाखोवन दिता की आज काँग्रेस आज काबार जाल्ली आसा। काँग्रेसीन जे 60 वर्सां लोकांक भिष्टावन दवरले की बीजेपीक मतां मारनाका, ते हें करनाका, ते आज लोकांनी पयस केल्ले आसा आणि सगळ्या लोकांनी मेळून आज भारतीय जनता पार्टी आज तांकां हाडिल्ले आसा महाराष्ट्रात आणि मोठ्या हातून म्हाका दिसता देवेंद्र फडणवीस जी आमचो मुखेलमंत्री जातलो आणि परत एकदा महाराष्ट्रात एक सुशासन, एक बरें राज्य जे दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा तो साध्य जातलो। हांव सगळ्या लोकांक आमचे गोंयच्यान पासून अरावंड 40 ते 50 लोक गेल्ले आणि सगळ्यांनी भरपूर मेहनत केली। आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर, सदानंद तानावडे बाई, हे सगळ्यांनी इतली ते अतोनात 3 म्हयने ते रावन मेहनत केल्ली आसा आणि आमचे सगळे कार्यकर्ते महाराष्ट्रातले आणि हांगचे इतली दीस रात मेहनत करून आज आमचे स्वप्न पूर्ण जाल्ले आसा। आज नरेंद्र मोदीचे हात खऱ्या अर्थान आनी घट केल्ले आसा।